अरे एलिसन, केसा बरं मरे? हय. तुगे तियात्र बरोच हाऊसफुल वयता मग आयकल मरे. कितू शो जाले जाले मरे बऱ्याची? दादा पाहिले. वय वय. आनी एक सांगात, मडगांव घेतो हा? मडगांव मरे 24 तारीख हा. 24 तारखे? सोनवारा दीस 3:30. आ 24 तारखे सोनवाराचे 3:30 वाजता. हय, पाय तियात्री पाय सोनवार. तियात्री सोला मडगांव. हय. आनी पणजे घेतो हा रे? पणजे आयतारा दीस 25 तारीख ऑगस्टाची. हा, आयत्रा हा मरे. 3:30. आयत्रा 3:30, 25 हय. तारखे ऑगस्टाचे. हय. आनी काला अकॅडमी एसी हॉला. हय. हा, तो तू हांव येता, तियात्रा येता तुगेले. तू एक्टिंग करपा आनी तू तियात्रा येत म्हणटा. अरे, येवपा जाय न्हू, कित्याक हांव येवपा ना, म्हजे बारबर आनी मुगे फ्रेंड येतोले, मुगे फॅमिली येतली, कित्याक तुगे तियात्रा आवाज बरो जालो आहा आनी लोकांनूय तो लायक जालो आहा. ते पासत हांवें जायत जाणां फ्रेंडा सांगले, तुगे तियात्रा ये म्हूण, आनी तेणी म्हाका सांगले तिकेट काडून दवर म्हूण. आतां हांव कावंटराचेर गेलोलो, तुगे तियात्रा तिकेट काडून हाडल्या हेचय. Okay, good. बरें तूं. आनी लोकांक तुमकांय सांगता, एलिसन त्या कुडतरीन गेलो सुपरहीट तियात्र "घरचो बेदी भायलो चोर" जातलो 24 तारखेर ऑगस्टाचे सोनवारा दीस 3:30 हेच हॉला, पाय तियात्रीस हॉला. आनी 25 तारखे कला अकॅडमी 3:30 आयतारा दीस. सो चुकय नाका येवपा आनी पळोवपा हो एलिसन त्या कुडतरी तियात्र "घरचो बेदी भायलो चोर". ओके, बाय एलिसन, म्हाका टायम जाता, लेट जाता.